आमी तुजे मुखार आमची ल्हानविकाय ओळखून घेता. आमी ओसोत ल्हान जावन देखून तूं आमचे मोदें आयलाय. जेजू, हे वेळार आमी तुका आमचें पुराय जिवीत तुजे मुखार उक्तें करता आनी सगळे हातीकायेन तूं देव म्हूण ओळखून तुका नमस्कार करता. मोगाळा जेजू, आमी आमच्या घरांनी सगळीं सुरक्षीत आसात. जायत्या गोंयच्या वाठारांत जायते जाण कोरोना व्हायरस पिडा लागल्या. जायते जाण हे पिडेची बोली जाल्यात. पूण आमकां जायते जाण तुवें आयज पासून सुरक्षीत दवरल्यात. हे सगळ्या बऱ्या देण्या पासत जेजू तुका आमी नमस्कार करता, वाखाणटा. मोगाळा जेजू, ह्या मनीस सैमाचेर एक व्हड प्रोश्ट उप्रासला, तो म्हणल्यार कोरोना व्हायरस. फाल्यां कितें जायत तें आमी कांयच नकळो. हे मनीस गिन्यान कांयच उपकारना बोगोर तुजे शिवाय. मोगाळा जेजू, तूं पोदवेदार, तूं आमचो मोग करताय. जेजू मोगाळा, हे वेळार खेरीत भाशेन सगळे लोक जे हे पिडेक लागून कश्टवतात, वळवळटात आनी जायते त्रास सोंसतात. जायते जाणांक जेजू दिसाचे जेवण पासून फावो जायना. तशींच जायतीं मोनजातीं जेजू बुकीन रस्त्यार भोंवतात ती आमी देखता. जेजू, जायतो लोक दुसरे पिडेक लागून पासून आपल्या घरांनी, हॉस्पिटलांनी सोंसता आनी कश्टवता. जेजू, तुवें शिमो पेद्रू तुज्या शिसाचे आवय बरी केली. तेच भाशेन जेजू, हे कश्टवतल्या लोकांक मोगाळा जेजू तुज्या मोगान बरी कोर म्हूण तुजे लागीं मागता. जेजू, मोगाच्या आमच्या आमची लासूदी काळजा तुज्या मोगाच्या उज्या. जेजू मोगाळा, जायतीं आमची गोरचीं, जायते आमचे इश्ट परदेसांत
जायते जाण दुबय, कुवेट, लंडन, फ्रांस, कॅनडा, अमेरिका आनी दुसऱ्या देशांनी आसात. जायते आमचे इश्ट व सोयरी दायरी तारवार सर्वीस करतात आनी ती घरा येवंक सोदतात. मोगाळ जेजू तांकां बरें तें तूं फावो कर आनी तांकां आपली घरची वाड तूं सरळ नितळ कोर म्हूण तुजे लागीं आमी ह्या वेळार मागता. जेजू मोगाच्या अंग्या मोगाळ जेजू आमी हे व्हायरसाचेर झुजूंक पावता जाल्यार फकत जायत्या लोकांच्या बऱ्या मना पासत, जावं ते दोतोर जावं ती नर्सी आपले आनी आपल्या घोराब्याचें चिंती नासतना आपसुवाती मन धरी नासतना तुजे पोरजेची सेवा करतात आनी तांकां तुजेंच बरेंपण तुजोच मोग दाखोवंक ती सोदतात. मोगाळ जेजू तशेंच जायते सायंटिस्ट आपल्याक दिल्लें गिन्यान उजार करून एकमुतीन वावरून एक जाता जाल्यार एक वॅक्सीन तयार करून ते वावुरतात. सगळ्या असल्या बरे मनाच्या मनशांची तूं जेजू तुज्या आसऱ्या दवर, तुजे नदरेकाल दवर आनी तांकां सदांच राख आनी सांबाळ म्हूण तुजे लागीं मागता. जेजू मोगाच्या अंग्या जेजूक आमची सगल्यांची मनां काळजां खबर आसात. आमच्यो गरजो जेजू पयलींच जाणा. हे वेळार मागुया सगळो लोक जो पिडेन कोश्टवतात. जायतीं जाणां निराशी आसात, जायतीं जाणां ह्या संवसारांत निराशी जावन आपलो जीव काडूंक सोदतात. जायत्या गोराब्यांनी एक तुफान कशें येयलां. जंय शांती ना थंय शांती वचूं जेजू लागीं ह्या वेळार मनाचे शांतीन मागुया. ह्या वेळार आमचे मागणे हे पिडे विरुद्ध बापाक उबारुया. सोर पदवेदारा आनी काकुटसारा देवा, तुज्या आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेखाल कश्टवतल्या पासत आमी तुका प्रार्थना उबारता. ती खोनवाडायेन आयकून घे. ही आवचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा निरंतराक आल्यो. हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबाक फावो तें बळ, मनाची शांती दी.
हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या दोतोराक विज्ञानिकांक एक गुणादीक वखद सोदून काडून तुज्या उसवाडान दवर आनी जे सोद अपूर्ण आसात ते पूर्ण कर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. हे पिडेचेर झुजतल्या दोतोराक, नर्सींक आनी हेर वावर करतल्या हॉस्पिटलांनी भाव भयणांक दर एकल्याक तुज्या उमळीक रोगतान जेजू सुरक्षा दी. हे पिडेक लागून भूक वाडल्या, बेकारी चडल्या. असले सवे दोयाळ काळजां उत्पन्न कर आनी जी दोयाळ जातात, वेगवेगळे भाशेन आदार दितात, तांकांय तुज्या आशिर्वादान बर सुरक्षीत सांबाळ. जायतीं आमची भाव भयणां जावं गाल्फान परदेसान आसात, हेरा देशांनी आसात, राज्यांनी आसात, आपल्या गांवघरा येवंक सोदतात. तारवटी आमची भाव भयणां, तांची वाट सुरक्षीत कर आनी सुरक्षीत सगळ्यांक घरा पावय. हेरा राज्यांतलीं कामदार भाव भयणां वेगवेगळ्या राज्यांनी आपल्या गांवघरा वचूंक सोदतात, तांकांय गांवघरा पावय. आमच्या सरकारी वडिलांक अदीक करून भलायकी अधिकाऱ्यांक गरजेच्या बरेपणाक उपकारतात असले कायदे काडूंक तुजो उजवाड दी. आमी पिडेस्तांक भायर आयना जावं, आमकांय तुज्या उजवाडान दवर. आमच्या कुटुंबांनी रावून तुजे सशी सरपटून आमचे मागणें तुका उबारून आमी हे पिडे विरूद्ध झुजूंक जाता, हें आमच्या मनान घाल जेजू. मिसाच्या सुरवातेक गायन घेवया 8:26. Adonai,
बरीच दिव आनी तुकाय दिव. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. मोगाच्या भयणी भावनो, सगळीं आमी देवाची भुरगीं आनीक देव आमचो भोगसण्याचो देव. जरी तर आमचो बापूय भोगसणें दितलो, आमकांय आमच्या जिवितांत एकामेकाक भोगसूंक आपयता. हीच कृपा ह्या आयच्या दिसा ह्या पवित्र मेसाचे भेटेंतल्यान आमकां जण एकल्याक मागुया. आनी पातकी म्हूण ओळखून सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून, वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत भाग्यो सदांच आंकवार मारयेक सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनीत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव, आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी बापाक उबारुया. हे आमी मीस पेटयता. फादर जुझे आंद्राद हाच्या ओत्म्या पासत तेच बरी आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या सोकोरो कोलासो हाची पासत आमी मागता. उबारुया. आख्खो संवसार जो कोरोना व्हायरस पिडीत वळवळटा, अदीक करून मागुया कोरोना वॉरियर्स म्हणजे जे हे पिडा नपयत करूंक झुजतल्या दोतोरां, नर्सींग आनी सगळ्यां पासत. आमच्याय गोंयच्या पासत मागुया. ही पिडा वाडटा चडटा. ह्याच जेजू क्रिस्तान आपलें रोगोत वारून आमकां सगळ्यांक ह्या संवसाराक पेकोवणी. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तूं आमचो बरवासो आनी आमचें बोड. आमी इतली असोत की तुजे विणेन आमच्यान कांयच करूं नजो. सगळ्या काळजान आनी सर्व करण्यांनी तुज्यो आज्ञा पाळूंक सदांच आमकां तुजो आदार दी. हें आमी विनंती करून मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या सांगाता, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता, रासभर चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. राजाच्या पयल्या पुस्तका वेले वाचप. आहाब सामारियाचो राजा हाच्या राजमहालांत बोगलेक जेसरेलांतल्या नाबोताचो एक दाका मळो आसलो. आहाबान नाबोताक म्हणलें, वारवे लावन तुजो दाका मळो म्हाका दी, कित्याक तो म्हज्या घरा बोगलेक पडटा. तुका जाय जाल्यार म्हज्यान ताचे बदले दुसरो अदीक बरो मळो तुका दिवंक जाता. अशें नाका जाल्यार पयशांनी तुका ताचें मोल फारीक करता. नाबोतान आहाबाक जबाब दिलो, म्हज्या पुर्वजाचें दायज हांवें तुका दिवचें, हें सर्वेस्पर निर्मिना जावन. म्हज्या पुर्वजाचें दायज हांव तुका दिवचो ना. ही जेसरेलाच्या नाबोताची पुत्रां आयकून आहाब दुखेस्त जालो आनी रागान बरोवन घरा गेलो आनी आपले भाचेर वचून न्हिदलो आनी ताणें आपलें तोंड दुसरे वाटेन केलें. तो जेवणूय घेना जालो. जेजबेल ताची पोतीन ताचेशी आयली आनी तिणें तिका म्हणलें, तूं इतलो चिंतेस कित्याक आनी कित्याक तूं
जेवी कांय नाय. जेजबेलाक आहाबान जबाब दिलो, जेजरेलाच्या नाबोता कडेन हांव उलयलां आनी ताका हांवें म्हणलें, तुजो दाका मळो म्हाका विकतो दी. तुका जाय जाल्यार ताचे बदलेक म्हज्यान तुका दुसरो दिवंक जाता. पूण ताणें म्हणलें, म्हजो दाका मळो हांव दिवचो ना. आनी जेजबेलान ताचे पत्नी ताका म्हणलें, इस्रायेलाचो राजा तूं न्हय. उठ आनी जेव आनी खुशाल जा. जेजरेलाच्या नाबोताचो मळो हांव तुका दितोली. म्हणटूच आहाबाच्या नांवान तिणें चिटी बरयल्यो आनी ताचेर ताची मोर मारली. आनी ह्यो चिटी नाबोता बरोबर रावतल्या सगळ्या जाणट्यांक आनी कुवरांक धाडल्यो. चिटीचेर अशें बरयलोलें आसलें, एक उपास परबोट करात आनी नाबोताक लोकां फुडें बसयात आनी ताचे मुखार दोगा खोट्या मनशांक दवरात. आनी ते ताचेर गाराणें घालून अशें म्हूण, देवाचेर आनी राजाचेर तुवें शिराप घालय. मागीर ताका भायर व्हरात आनी फातरांनी ताचो जीव काडात. नाबोताच्या शारांतल्या लोकांन त्या शारांत रावतल्या जाणट्यांनी आनी कुवरांनी जेजेबेला चिटीचेर बरयलें तशें केलें. तांणी एक उपास परबोट केलो आनी नाबोताक पोरचे मुखार हाडलो आनी दोगां खोट्या मनशांक ताचे मुखार दवरले. तांणी ताचेर अशें गाराणें घालें, नाबोतान देवाचेर आनी राजाचेर शिराप घालो. तांणी ताका शारांतलो भायर गेलो आनी फातरांनी ताचो जीव काडलो. उपरांत तांणी जेजेबेलाक सांगूंक धाडलो, नाबोताक फातरावन जिवेशी मारलो. नाबोताक फातरावन जिवेशी मारलो म्हूण आयकोना फुडें जेजेबेलान आहाबाक सांगलें, उठ आनी जेजरेलाच्या नाबोताचो विकतो मागलोलो तो दाका मळो तुजे आदीन कर. कित्याक नाबोत आनीक ह्या संवसारांत ना. नाबोत मेलो म्हूण आयकोना फुडें आहाब उठलो आनी जेजरेलांतल्या नाबोताचो दाका मळो आपल्या ताब्यांत करून तो थंय गेलो. देवाचें उतोरें. देवाचे उतर. हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्परा म्हजें रुतोन आयकून घे. म्हज्या उतराक कान दी सर्वेस्परा, म्हजें रुदोन आयकून घे. तुका उलो मारता म्हाका चीत दी. म्हज्या राया म्हज्या देवा. जबाब, सर्वेस्परा म्हजें रुदोन आयकून घे. ओनीत करतल्यांक तूं विडटाय, फोटकिऱ्याचो तूं नाश करताय. रोगताक तानेल्ल्या आनी लोटीक मनशाचो सर्वेस्पोर कांटाळो येता. जबाब, सर्वेस्पोरा म्हजें रुदोन आयकून घे. उद्गार. सर्वेस्पोरा म्हज्या पावलांक तुजे उतर उबारलेलो दिवो उजवाड म्हजे वाटेचो. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचेय सोबे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका आसूं. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, अशें म्हणलोलें तुमी आयकलां,
दोळ्याक दोळो, दांताक दांत. पूण हांव तुमकां सांगतां, तुका वायट करतल्याक तूं आडाय नाका. कोण तुका उजव्या पोल्यार मारीत जाल्यार दुसरोय पोलो ताका दाखय. कोण तुजे आंगावळे व्हरून न्याय सोबीत विवाद करीत जाल्यार ताका तुजो जुबोय दी. आनी कोणूय तुका एक कोस चलूंक बोळ करीत जाल्यार 2 कोस ताचे सांगातीर चल. तुजे कोडे मागीर ताका दी, आनी तुजे लागीं उश्णें मागून घेवंक सोदता ताका पाट करूं नाका. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयकल्ल्या मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत जेजू सुटकेच्या आदल्या करारांतल्या पुस्तकांतली 19व्या वरांतली उतरांचो वापर करता. दांताक दांत आनी दोळ्याक दोळो. हो कायदो सुटकेच्या पुस्तकाचो बरयणार कोड ऑफ हामिराबी ह्या कायद्याच्या पुस्तकांतलें बरयता. हो कायदो कोणें बरयलो जायत? हो कायदो बाबिलोनाच्या राजान जेजू येवच्या आदीं 18 शेंकडे आदीं बरयलो. आनी हो कोड ऑफ हामिराबी ह्या बाबिलोनाच्या राजान कित्याक दिल्लो जायत? त्या काळाचो लोक जोरी कोणें आपल्याक हाताक लुकसाण केलें जाल्यार वेतालो आनी आपल्या लुकसाण केल्या त्या आपल्या दुस्मानाचो जीव काडटालो. जोरी तर कोणें आपल्या इश्टाक मारलो जाल्यार त्या इश्टाचो दुसरो इश्ट वेतालो आनी आपल्या इश्टाक दूख दिली ते इश्टाचो जीव काडटालो. ह्या पासत हो कोड ऑफ हामिराबी बाबिलोनाचो राजा लोकांक दिता. ह्याच कोड ऑफ हामिराबींतल्या कायदे सुटकेच्या पुस्तकाचो बरयणार आपल्या लोकांक बरोवन दवरता. ते म्हणल्यार तुज्या दांताक लुकसाण केलां जाल्यार तुज्या दुस्मानाचो फकत दांतूच म्हण. वो तुजो हात कातरला जाल्यार तुज्या दुस्मानाचो फकत हातूच कातर. न्हय म्हूण ताचो जीव काड. पूण जेजू ह्या कोड ऑफ हामिराबी हाचे वरून आमकां एक उसलो पावंडो दाखयता. जेजू म्हणटा आपल्या लोकांक जेजू एके भाशेन आपयता सोण्याचे मनीस जावन. हांव म्हणटलो जेजू कोड ऑफ हामिराबी उजार करिना पूण कोड ऑफ फॉरगिवनेस. शुभ वर्तमानांत जेजू म्हणटा वायटाक फारीक करिनाका. आयज आमी 21व्या शेंकड्यांत आसा आनी घोडे हांव आनी तूं आजून पासून कोड ऑफ हामिराबीक उजार करता. म्हज्या बाटांतले आंबे कोणें चोरले जाल्यार हांवूय घोडे ताचे आंबे चोरीत. वो म्हाका मारलो जाल्यार हांव घोडे ताकाय मारीत. पूण जेजू आमकां स्वर्गार वचपाची वाट दाखयता. ती म्हणल्यार बोगसण्याची वाट. विंगासाचें जिवीत रागाचें आमी जिवीत घोडे जियेता. म्हाका घोडे वायट केलां ताका हांव घोडे वायटान फारीक करूंक चिंत्तां. आनी असोच आमचो जायते फावटी स्वभाव जाता. जेजूचो कोड ऑफ फॉरगिवनेस आमकां स्वर्गीचो पावंडो दाखयता आनी स्वर्गीची वाट धरून आमकां एक उत्तेजन दिता. दुसऱ्याक भोगसूंक एक सोंपें काम न्हय. जायते फावटी आमकां जायत्या जाणांचो राग उरता आनी आमचें एक मनशाच्या सैमातूच आसा की दुसऱ्याचो विंगास घेवन वो राग घेवन रावप. पूण हें सोंपेपण दुसऱ्याक भोगसोवपाचें सोंपेपण आमकां कोण दिता जायत? तो जेजू आमकां फाव करता. आनी हें आमकां कशें जेजू आमकां कशें फाव करतलो? जेजूचें उतर देवाचें उतर वाचून गोरेब्यांक मागणें तीर्थ एकवटान गोरेब्याच्या सांगात्या बरोबर बसून मागणें करून. तिसरे स्वादेर घोडे मिसाची बॅट आसता तातूंत वांटो घेवन पोवीत वरान वो मागण्याच्या घरांत भितर सरून जेजू सांगता वेळ जाल्यार आमकां जेजूचो आदार दुसऱ्यांक भोगसूंक फावो जातलो. आयच्या दिसाक आमी आमचो आख्खो दीस सारतले तेन्ना आमी आयच्या दिसाक आमी एक प्रश्नाचेर आमचो नियाळ करुया. ह्या 21व्या शेंकड्यांत हांव आनी तूं 1018 वर्सां फाटीं जेजू येवचे आदीं दिल्ल्या
कोड ऑफ हामिराबी एक विकासाचो कोड तुजार करता वो जेजून दिल्ल्या बोगसण्याचो कोड हांव म्हज्या जिवितांत जिवून जेजूचो बोगसण्याचो दूत जाता काय. C22. Pagonico radunasa ebedome nabatuka agastomo tujidana olishati gorutuo Mami mata shanti dita deva pele kogan veyo mochi muli guruyeta म्हज्या भयणी भाऊ हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सत पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावून मागा. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या बापा तुजे मुखारी देणी आमी हाडून दवरता. तांचे वरवीं आमचे कुडीचो जीव तूं सांबाळताय आनी ती संस्कारून आमच्या आत्म्याक नवो जीव दिताय. तर कुडी आत्म्याच्या पोसणाक गरजेचें जेवण खाण सदांच आमकां फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सभे आसूं. तुमचेय सोबे आसूं. आमची खाडसां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सर्व काडी आनी सर्व काय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरवता. जिव्या बावळटान ताचें पुनर्जिवनपण परगडटा. थीर बोरवाशान ताच्या मोहिमेभूत येण्याक अंतरेकता. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती उच्चारता. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेश्वर तूं सर्ग आनी संवसार भोगल्या तुज्या वैभवान उंच सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उंच सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणांची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीक कश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची. तेच परी जेवण जातच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी आपलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची कास. नव्या आनी सासणीक खराचें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक कर. बाबार्थाचो गूट परगटुया. सोम्या जेजू आमी हो उडो खाता आनी हे कालसींतलें पियेता. तितलेय फावटी तूं वैभवान येसर आमी तुजें मरण परगट्टा. बापा
जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उडो ही सर्वणीची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगो सेवतले आमा समेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या भाग्यवान बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या बाबा भयणांची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्यन दवरून वता आनी सरकाळी तुका मानवाल्यान त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणीत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सबोसकाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशानोत रेखता, तर आमकां तुजे उदार काकळोती सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवडपी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक पळय. तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी रासवड चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेतली सगळीं आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच पुत्रान म्हाका भलायकी दिली. तुका दिनवासता हे म्हज्या काळजान तूं आयलाय. भोगसण्याचो मनीस जावन
जेजू तूं म्हाका आपयताय. ह्या तुज्या कुडी रोगताच्या जेवणान जेजू हेच कुरपेत म्हाका बोर. हेय पोरजेक असलीच कुरपा दी, वोगसण्याची मनशां ती जावन. आत्मीक दर्शन जेजू हे पोरजेक दी. स्पिरिच्युअल कम्युनियन तांचे लागीं कर. तुका शेवल्ल्या पोरी तांकां भोगूं दी आनीक ह्या वोगसण्याच्या मिसावांक जण एकल्याक आमकां आयती कर. आर्गां तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू. थँक यू जिजस, प्रेज यू जिजस. प्रितीच्या बापा, तुज्या हातांतली आमी घेतलां हें जेजूच्या कुडी रोगताचें जेवण. तुजें सवें आमच्या एकवटाची खुणा. ह्याच जेवणा वरवीं तुज्या पवित्र सभेन काळजा मनाचो एकवट दिसान दीस वाडूं हें आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सब पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून ह्या क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आतां कांय वेळ पवित्र संस्काराक नमस्कार करुया.